सुतोवती सांगाता मेळटा थंयसर आसा हांव तांचे मोदेगार थंयसर जोवाती सांगाता मेळटा थंयसर आसा हांव तांचे मोदेगार येतलो रावतलो तांकां सांगा दितलो जिवीत तांचे बेसावानी वर्ते करतलो येतलो रावतलो तांकां सांगा दितलो जिवीत तांचे बेसावानी वर्ते करतलो जेसू संगे रावो येया तुमी धावो ताचे संगे जियो येया करपा सोडो जेसू संगे रावो येया तुमी धावो ताचे संगे जियो येया करपा सोडो मोकरो धैर्य सोडो मोकरो धैर्य सोडो येया तुमी ताच्या पायांत पडा येया तुमी ताच्या पायांत पडा थंयसर जोवाती सांगाता मेळटा थंयसर आसा हांव तांचे मोदेगार थंयसर जोवाती सांगाता मेळटा थंयसर आसा हांव तांचे मोदेगार येतलो रावतलो तांकां सांगा दितलो जिवीत तांचे बेसावानी वर्ते करतलो येतलो रावतलो तांकां सांगा दितलो जिवीत तांचे बेसावानी वर्ते करतलो जेसू संगे सोलो तासो फाटलाव करो ताच्या वेंगे नासो तासो वासो सोदो जेसू संगे सोलो तासो फाटलाव करो ताच्या वेंगे नासो तासो वासो सोदो जीव सोडो उर्बा वाडो जीव सोडो उर्बा वाडो येया तुमी ताच्या पायांत पडा येया तुमी ताच्या पायांत पडा थंयसर जोवाती सांगाता मेळटा थंयसर आसा हांव तांचे मोदेगार थंयसर जोवाती सांगाता मेळटा थंयसर आसा हांव तांचे मोदेगार येतलो रावतलो तांकां सांगा दितलो जिवीत तांचे बेसावानी वर्ते करतलो येतलो रावतलो तांकां सांगा दितलो जिवीत तांचे बेसावानी वर्ते करतलो बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवे आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची ती कृपा देवा समोग आणि पवित्र आत्म्या सयव तुमचो एकवट सदांच तुमचे सवे आसो जेजू ते मोगाच्या भावान आणि भयण्यान कालच्या दिसा देवाचे उतर ऐकून आम्ही जाणा जाल्या सत आज परत ह्या सताक साक्ष जावन जिवंक देव तुका आनी म्हाका आमकां उलो दिता आमी कोणाची म्हणलें सवाल आमी संवसारांत जिवन आसा आमी निजाय की आमकां सामकें विचारूंक जाय आमी कोणाची आज ह्या सवालाक तुमकां खरी जाप मेळ्ळ्या तर आनी ताची जावन तुमी जियेतात तर वडोल आमी आयकल्या प्रमाणे कसलेच भिरांत तुका ह्या म्हाका आमकां आसची ना देखून ह्या संवसाराक पळोवन हेरां बरी जिवचें नाका देवाचें उतर आयकून सत जाणां जावन आमी जेजूच्या हिंडांतल्यो शेळयो जावन ताचे फाटलावदार जावन ताचे शिस्त जावन ताका आमचो बरो गवळी म्हूण स्विकार करून जिवंक आमी सुकल्या तर ताजे लागचें भोगसने मागया हेरांकी ह्या हिंडांत हाडूंक आमी सुकल्या तर एकामेका लागचें भोगसने मागया आनी म्हणया हांव पातकी सनपदरा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो कोणी हांव सारून सांगता म्हण हांव चिंतून तोंडांत विचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासून सदांच हांव फार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सदस्प्रा देवा लागीं विनंती करात प्रार्थना मागता सर पददा देवचे काकळूत करून सर आमची पातकां बगसून आमकां ससण्याच्या जिवितांक पावो सुमिया
तुझ्या पिताच्या इष्टा संसारी सर्वेश्वरा देवा सर्गीच्या राया सर्ववेदात देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका देवास्ता तुझ्या जोर वैभवापासून आम्ही तुका वाखणता सोम्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्या स्फोट सोम्या देवा देवाची शिडी तू संसाराचे पाताय आमची काकृत तू बापाच्या तुझ्या कोसर आमची मागणी मानून घे इथल्या पवित्र सांगलाती देव बापाची महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर प्रार्थूया सर्गीच्या बहुमंगळा बापा तू नाव खरो गवळी बरो गवळी आणि एकच आणि श्रेष्ठ गवळी आणि त्या स गवळ्याक तुवें धाडलो ह्या संवसारान तुझ्या पुता जेजूच्या नांवान बरो गवळी जावन ते करून ताचो पाटलाव करूंक आनी खंयसर 5 वर्सां नितळ उदक आसा थंयसर आमी सदांच ताच्या एकवटांत रावून ताका विश्वासी रावंक तूं आमकां करपा दी हे मागणें करता हांव त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे धर्मदूतांची कृत्यां अवस्वर 13 वोल्ड 40:2 पर्यंत Acts chapter 13 verse 42 to 52. पाऊल आणि बर्नाबास सिनागोगांतले भायर सरून वेताना तांणी फुडल्या साबता दिसाय हे संगती विशान परत उलया म्हूण लोकांन तांचे लागीं उपकार मागलो आनी सभा समतस जुदेवा भितरले आनी आयल्या वर्स जुदेव धर्माक परतल्ल्या भितरले जायते जण पावला आनी बर्नाबासाचो सांगात धरून गेले ते धर्मदूत तांचे लागीं उलयले आनी देवाचे कृपेन तीर रावोवंक तांणी तांकां उमेद दिली दुसऱ्या साबता दिसा चड उणें सगळे शहरस देवाचे उतर आयकूंक जमा जाले पूण लोकाची केट पळोवन जुदेव मसरान भरले आनी निंदा करून पावलान सांगलेल्याक विरोध रावले तितल्यार पावल आनी बर्नाबास कांय पाटी फुडें करिनासता तांकां धैर्यान अशी सांगी लागले देवाचे उतर पयलें तुमकां कळीत करची गरज आसली पूण तुमी तें इन्कार करून सासणीक जिवीत तुमकां फावो न्हय म्हूण लेखतात जाल्ल्यान आमी तुमकां सांडटाव आनी हेर जातींच्या लोकां थंय परतताव तशें करूंक सर्वेस्परानच आमकां ताकीद दिल्ली आसा प्रत्वेच्या पोंता पर्यंत बाचावेचे हातेर जावन तूं जावच्याक हेर राष्ट्रांचो एक उसवाड म्हूण हांवें तुका नेमला हें आयकून सुदेव न्हय आसलेले संतोसले आनी देवाच्या उतरांक तांणी महिमा दिली सासणीक जिविताक नेमलेल्या समेस्तांनी सत मानले अशें सौम्याचें उतर त्या देशांत सगळ्यांनी विस्तारलें पूण सुदेवानी थोड्या भक्तिवंत आनी मंथनाच्या स्त्रियांक आनी शहराच्या मुखेस्तांक साळवयलें आनी पावला आनी बर्नाबासाचे काटकाय उठयली शेकी आपल्या प्रांतांतलें तांकां धांवडयलें धर्मदूतांनी तांचे विरोध आपल्या पांयांची धूळ पापुडली आनी ते इकोनियाक भायर सरून गेले पूण शीस संतोषान आनी पवित्र आत्म्यान भरले देवाचे उतर हे देवाचे उपकार शांती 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 सर्गीच्या राजाता दिवाळता शांती शांती शांती
जेजूच्या पाया तळा मेळता शांती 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 सर्गीच्या राजात ते वाळता शांती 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 जेजूच्या पाया तळा मेळता देव दिता शांती तुका जेजू दिता शांती तुका पवित्रोत्म शांती दिता शांती तुका मेळता देव दिता शांती तुका जेजू दिता शांती तुका पवित्रोत्म शांती दिता शांती तुका मेळता शांती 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 सर्गीच्या राजात ती वाळता शांती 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 जेजूच्या पाया तळा मेळता शांती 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 सर्गीच्या राजात ते वाळता शांती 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 जेजूच्या पाया तळा मेळता महिमा दिया देवा बापा महिमा दिया जेजू ख्रिस्ता महिमा दिया पवित्रत्म्या शांती तुमका मेळता महिमा दिया देवा बापा महिमा दिया जेजू ख्रिस्ता महिमा दिया पवित्रत्म्या शांती तुमका मेळता शांती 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 सर्गीच्या राजात ती वाळता शांती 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 जेजूच्या पाया तळा मेळता शांती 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 सर्गीच्या राजात ते वाळता शांती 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 जेजूच्या पाया तळा मेळता उतरताचे मानून घेया कुशीताची स्वीकार करा मोगांता सोपटलाव करा शांती तुमका मेळता उतरताचे मानून घेया कुशीताची स्वीकार करा मोगांता सोपटलाव करा शांती तुमका मेळता शांती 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 सर्गीच्या राजात ती वाळता शांती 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 जेजूच्या पाया तळा मेळता शांती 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 सर्गीच्या राजात ते वाळता शांती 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 जेजूच्या पाया तळा मेळता उगडापण पुस्तकांतले वचप अध्याय 7 वळू 9 ते 17 म्हणसर रेव्हेलेशन चॅप्टर 7 and words 9 to 17 लेख बीत ना तितलो लोकां जमो हें जाताच कोणाच्यांनी मेजूंक साद ना तितलो व्हड एक लोकां जमो हांवें देखलो तांतू सर देसाभासांचो आनी जातीकासूचो लोक आसलो तो लोक दवे न्हेसून आनी आपल्या हातांनी काजळ ताळे घेवन सिंहासनांनी शेळये समोर उबो आसलो आनी व्हडल्या ताळ्यान बोबान म्हणटलो तारण सिंहासनार बसलेल्या आमच्या देवातावन तारण शेळयेतावन सिंहासना भोंवती मालगाड्या आनी 4 जिव्या भोंवती उबे आसलेले समेस्त देवदूत सिंहासना समोर साश्टांग सरपटले आनी देवाक आराधन कर म्हणाले वयते आशिर्वाद आनी महिमा जाणवाय आनी उपकार सुते मान पदवी आनी बोळ आमच्या देवाक सशनाच्या सशनाक आमेन तेदवा मालगाड्या मदल्या एकल्यान म्हजे लागीं विचारलें दोळे दगले घालून आसात ते कोण ते खंय थावन आयल्यात हांवें जाप दिली हांव नेणा दनया तूं जाल्यार जाणाय तोळ ताणें म्हाका सांगलें तो व्हड आंकांत उतरून आयलेले म्हळ्यार हेस्ते तांणी आपले दगले शेळयेच्या रगतांत धुल्यात आनी दोळे केल्यात देखूनच ते देवाच्या सिंहासना समोर उबे आसात दीस रात तांच्या मंदिरांत ताची सेवा सिंहासनार बसून आसा
तस तांची जतन घेता. तांकां ह्या फुडा तान भूक लागची ना, सुर्याची किरणां वा दाव मारचो ना, कित्याक सिंहासनार आसलेली शेळी तांचो राखणो जातली. तिस तांकां जीव दितेल्या उदकाचे जरी सरशीन व्हरतली आनी देव तांच्या दोळ्यांतली दुकां पुसून काडटलो. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. Alleluia, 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 Krista jai jai. Alleluia, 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 Krista jai jai. Krista jai jai. Alleluia, Krista jai jai. Alleluia, Krista jai jai. Alleluia, Krista jai jai. सर्वे स्पोर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. सांजुआ परमणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोमिया. जुआंचो शुभ वर्तमान आवस्वर्धा आणि वळ 27 ते 30 पर्यंत. सेंट जॉन्स गॉस्पल चॅप्टर 10 वर्सेस 27 to 30. म्हजे बोकरे म्हजो ताळो आयकतात. हांव तांकां वळखता आनी ते म्हज्या फाटल्यान येतात. हांव तांकां सस्नीक जिवीत दितां आनी ते केदींच नासवचे नात. म्हज्या हातांतलें तांकां वोण काडूंक कोणा वरवीं जावचें ना. तांकां म्हजे अधीन केल्लो म्हजो बाप सगळ्यां प्रास व्हरतो आनी बापाच्या हातांत हांव तांकां ओडून व्हरूंक कोणाच्यानच जावचें ना. हांव आनी बाप एकच. देवाचें उतर हें. वखणी तुका क्रिस्ता. म्हजे बोकरे म्हजो ताळो आयकतात. त्या बऱ्या गवळ्याक मेळोंक आयिल्ल्या, आयकोंक आयिल्ल्या आनी ताचे सांगत रावंक आयिल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यान, जायत्या वर्सां पयलें म्हजी मागणी जाल्ल्या उपरांत हांव जायते कडेन रितीत दिवन आसता. सिस्टरांक, कॉलेजच्या भुरग्यांक, इस्कॉलाच्या भुरग्यांक, याजकांक, सेमिनारींत तरबेती जोडटल्या सेमिनारिस्तांक, अशें जायते कडेन रितीत दिवन आसतना एक फावटी विजयमारी म्हणल्या त्या हॉस्पिटलांत हैदराबादांत नर्सांची रितीर आसली आनी आमकां रावोंक आसलें सिस्टरांच्या कॉन्वेंटांत. आनी थंयच आमची हांगाचीत कानाडा कुद्र म्हणटात गंगोळ्ळी, त्या गांवची एकली प्रायमरी सिस्टर आसली आनी तिजें नांव सिस्टर आलिस क्रास्ता. आतां ती ना, सरल्या, अंतरल्या. आनी तिके दोळे म्हाका पळोवन हांव रितीत दिवन खंय कॉन्वेंटाक थंय येवन जेवणाक ह्या पाटी रेती दिवन कुडाक येता आसतना मेळ्ळ्यार म्हाका पळोवन तिणें म्हणचें आसलें, जेरी कोरी मारी, जेरी कोरी मारी, जेरी कोरी मारी म्हणून. हांव आसतलो आनी तिका हांवें म्हणचें आसलें, तिजें नांव आलिस, आलिस विथ फूल ऑफ मॅलिस म्हणचें आसलें इंग्लिशांत. आलिस विथ फूल ऑफ मॅलिस म्हणून तिणें म्हाका म्हणचें आसलें, जेरी कोरी मारी, जेरी कोरी मारी, जेरी कोरी मारी म्हणून. तुमी आसतात. पूण त्या दोळा तिणें आपयल्लें म्हाका. पूण थोड्या हप्त्या पयलें म्हाका समजलें ह्या ल्हानशा बाळा सारा मुखांत्र तिणें आपयल्ल्याचो अर्थ कितें म्हणून ह्या भुरग्यान म्हाका हांगा दाखोवन दिलें. येसू नन्ना कुर्बानो नानु कुरी मारी, येसू नन्ना कुर्बानो नानु कुरी मारी. कितलें बरें ताणें म्हणलें कंतार वय मू. देखून निमाणे ताणें म्हणल्या बरी ई केलें हांवें. कितें समजलें तुमकां? यारू नन्ना कुर्बानो, ಯಾರು ನನ್ನ ಕುರುಬನು, ನಾನು ಯಾರ ಕುರಿ ಮರಿ?
आता तुमकां इल्लो मसो जावं पुरो जेरी मारी कुरी मारी म्हणटा ना. तूं सिल्वी जेजूची बावली ह्या पावली. देखून आज भाव भयणीनो ह्या ल्हानशा भुरग्यां मुखार आमकां कळीत जाल्लें तें सत. आमी कोणाची कुरी मारी म्हणल्यार आमकां विचारया. म्हणजे एक कोंगणेंत आमी कोणाच्यो शेळयो, आमी कोणाचे बोकरे, आनी कितें जोर आसा जब्बर आसा आमी कोणाचे पाडे या रेडे. ती भास आमकां नाका नाका. कित्याक जेजून पेद्रूक सांगतना कितें सांगलें, तुमचो मोग करता तर सर हे म्हज्या, सर हे म्हज्या, तिसरे फावटी सर हे म्हज्या बोकऱ्या. देखून आज कितले तुका गवळे आसात म्हणल्यार आमकां विचारया. आमी कितल्या गवळ्यांच्या अधीन आसा, ह्या पदवेकाल आसा, ह्या मुखेलपणाकाल आसा म्हणल्यार आमकां विचारया. तुका आनी म्हाका आमकां आसूंक जाय एकच गवळी, खरो गवळी, नीज गवळी, बरो गवळी, श्रेष्ठ गवळी, सर पदवेदार गवळी. आनी तो कोण जावन आसा? जुवांच्या वांजेलांत हांव स्वता आनी वळी 1 वाजच्या पयलीं वयर बरयलां थंयसर जॉन चॅप्टर 10 and verse 1 पयलें कितें बरयलां वयर? बऱ्या गवळ्याची ओपार. बऱ्या गवळ्याची ओपार. ताच्या उपरांत 7व्या वळीच्या वयर कितें बरयलां? जेजू बरो गवळी. कोण बरो गवळी? देखून आमी म्हणटा जेजू बऱ्या गवळ्या, जेजू स्वादीक मोळ्या, सर्गेंतावन तूं देवलोय, सोदून म्हाका आयलोय. पोळे हांव ती शेळी, तुका सुखोन गेल्ली, तुजे थंय व्हड म्हाका पयसरूंक सोडनाका. तुजे थंय व्हड म्हाका आनी ह्या फुडां तुजे तावन पयस वचोंक सोडिनाका. हें जाय जे तुज्या आनी म्हणजे आमच्या मागण्या आयच्या दिसा ह्या जाग्यार ह्या तळार जेवच्या पांयान तळा. तुजे थंय व्हड म्हाका आनी ह्या फुडां तुजे तावन कितें कस पयस वचोंक म्हाका दिनाका. सबार काळतो सबार वर्सां जावन आमी कोणा कोणाच्या हाताकाल बरो या खरो गवळी नासतना आमी शिंपडोन आशिल्ल्या. तुमी आशिल्ल्यात ह्या हांव नेना, पूण हांव आसलो 33 वर्सां पर्यंत. पूण फाटल्या 31 वर्सां जावन बऱ्या गवळ्याच्या हातांत सुरक्षीत, बऱ्या गवळ्याच्या हातांत सुरक्षीत. देखून आमी म्हणटा सोमी म्हजो गवळी, कांयच म्हाका उणें ना. सोमी म्हजो गवळी, कांयच म्हाका उणें. सोमी म्हजो गवळी, कांयच म्हाका उणें ना. सोमी म्हजो गवळी, कांयच म्हाका. हांव खरेंच तुमकां सच सांगता, न्ही सांगता, ह्या सोम्याक हांवें म्हजो गवळी म्हूण स्विकार केल्ल्या त्या घडयेंतल्यान ही घडये पर्यंत 31 वर्सां कांयच म्हाका उणें ना. कांयच म्हाका उणें ना, संवसारी रितीन न्ही. जें कितें ह्या संवसारांत आसतना तुवें आनी हांवें आमी जोडीचे आपणायचे हें आमकां लाभाचे मेळाचे तें सकट न्ही. संवसारी रितीन न्ही. संवसाराची इश्टगा, संवसाराची संपत्ती, संवसाराची ग्रेस्काय, नांव, पदवी, अधिकार तें न्ही. तें देवसाराक संबंद जाल्ले. तुमकां सत कळीच आसा जाल्यार कालच्या दिसाय तो उल्लेख केलो, म्हाका नमस्कार केले सकड. पूण जेजूक नमस्कार केल्यार तें कितें घेवन आयलां सर्गींत हांव, तें तुजें आनी म्हजें आमचें जाता. कितें कितें घेवन आयलो तो ह्या संवसारांत जल्म मारल्या वेळार कितें घेवन आयलो?
लुकास वांजेला वस्तू 2:14 कितें घेवन आयलो पळय. लूक चॅप्टर 2:14 महिमा देवाक जेदना खऱ्या निजा देवाक आमी वळखता ताका महिमा दिता. अति उन्नती अति उन्नती आसल्या त्या सिंहासनाचेर बसलेल्या देवाक आमी महिमा दिता. आणि शांती त्या दळा तुका लाभता शांती शांती देवाक मानवल्यान देवाक मानवल्ल्यांक. त्या मनशांक संसारी. आता तुमच्या पैकी कोणाक शांती ना जाल्यार सीधा सांगता तुमी देवाक मानवंक नात. खरेंच कोणाक हांगा बसयल्या तुमकां कोणाक शांती ना तर तुमी देवाक मानवंक ना मनशांक मानवाल्यान देखून तुमकां शांती ना. कितें देवाचे उतर फोट जायना. देवाक मानवाल्यान कितें बसयलां. देवाक मानवाल्यार मेळटली शांती. जेजूक वळखाल्यार वळटली शांती. देवाक मानवाल्यार मेळटली शांती. जेजूक वळखाल्यार वळटली. बरोवन घाला. देवाक मानवाल्या घडयेतावन तुका शांती लाभता. देखून उडवली आमी म्हण शांती शांती शांती. सर्गीच्या राजात हांव ती वळता. शांती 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 जेजूच्या पांया तळा मेळटा. शांती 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 सर्गीच्या राजात हांव ती वळता. शांती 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 जेजूच्या पांया तळा. देव दिता शांती तुका. जेजू दिता शांती तुका. पवित्र आत्मो शांती दिता. शांती तुका मेळटा. देव तुका शांती तुका. जेजू दिता शांती तुका. पवित्र आत्मो शांती दिता. शांती तुका मेळटा. शांती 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 वळता. शांती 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 जेजूच्या पांया तळा. देखून ही शांती घेवन आयला. बरो गवळी नीज गवळी करो गवळी एकच गवळी श्रेष्ठ गवळी तो जावन आसा. कोण म्हळ्याच्या शुभ वर्तमानांत आमी पयलें आयकुया. जो असो शुभ वर्तमान वस्वर 10 आनी वळू 27-30 पर्यंत. म्हजे बोकरे म्हजो ताळो आयकतात. हांव तांकां वळखता आनी ते म्हज्या फाटल्यान येतात. कोण ताचो ताळो आयकतात. कोणाचे बोकरे ताचो ताळो आयकनात. ताचे बोकरे माताचो ताळो आयकात. देखून हांव विचारता तुमकां तुमी कोणाचे बोकरे. तुमी कोणाक आयकतात ते तुमकांच तुमी सांगा. 33 वर्सां हांव जेजूक आयकनातलो. संवसाराच्या गवळ्यांक आयकतालो. हांव तांचो बोकरो जावन आसलो. पूण फाटले 31 वर्सांत हांव न्हू आतां ह्या सोम्याक हांव वळखलां. देखून ताका आयकता. ताजो ताळो आयकता. देखून हांव ताजो बोकरो म्हणटा न्ही आमकां देखी. ताज्या फाटल्यान बऱ्या गवळ्या फाटल्यान ताजो ताळो आयकून. देखून जेजू म्हणटा म्हजे बोकरे म्हजो ताळो आयकतात. हांव तांकां वळखता. कित्याक ताजो बोकरो जाल्यार तो तुका वळखता. आनी ते म्हज्या फाटल्यान येतात. हांव तांकां वळखता देखून ते म्हज्या फाटल्यान येतात. हांव तांकां वळखना जाल्यार ते म्हज्या फाटल्यान येनात. तुमची सुनी माजर तुमच्या फाटल्यान येतात. कित्याक सांगा. तुमी ताका वळखतात आनी ते तुका. तुमची गोरवां तुमच्या फाटल्यान येतात. हेरां फाटल्यान वचना. कित्याक देखून भाव भयणी तुमची भुरगीं आतां चिंत्या हांगा तुमी तुमच्या भुरग्यां सांगात आयल्यात. तो हांगा आयल्या उपरांत ती हेरां फाटल्यान येतात की तुमच्या फाटल्यान आसात. बरोबर हेरां भुरग्यां सांगात ती केळोन आसात. पूण हेरां फाटल्यान येतात की. असो संबंद कितलो तुजो म्हजो आमचो संबंद जेजू सोमे तितलो तूं ताका आयकता. ताच्या फाटल्यान वता जाल्यार तो तुका वळखता जाल्यार. मुखार कितें म्हणटा जेजू. हांव तांकां सासणीक जिवीत दिता. त्या झाडा जिवीत दिता. सांगिल्ल्या प्रमाणे आयकल्यार न्ही म्हणजे न्ही आपयल्या तक्षण आयल्यार. आतां आमची सुनी आसात ती म्हणजे हांवें पळयलें जोना ताका लाकीक व्हरून गेलो. थंय हातूं जुली आनी जॅकी थंय आसलीं. तांणी तें दार काडलें भायर आयले आनी हाचे सांगात हाज्या फाटल्यान गेले. हांव थंय आसलो म्हज्या फाटल्यान येवनात. कित्याक म्हाका ती वळखनात.
कित्याक हांव तांकां वळखना, हांव तांचे पुराय जतन करूंक तांचे काले खाण दिवंक तांकां नाणूंक आनी हांव वचना. ताणें आपयलें तशें आयलीं ताच्या फाटल्यान तूं गेलीं चलून गेलीं व्हडो खाण आयलीं ताच्या फाटल्यान मार्गान येता जाल्यार कोणी दुसरे आयल्यार तांच्या फाटल्यान वचना, ताच्या फाटल्यान आज पळया न्ही जितलो तूं तांकां वळखताय तितलीं तीं तुका वळखतना तीं तुका रावतात विश्वासी. मात्रिणी तुज्या सांगाता तीं केन्नाय तुज्या एकवटान तुज्या मोगांत तूं सांगल्या बरी तीं आयकतात. तुमी साबार व्हिडिओ पळयल्या जावं परो न्ही बसेची सुनी बस म्हणटाना उठ म्हणटाना. कित्याक हांवें पळयला एक व्हिडिओ म्हजे कडेन आसा तो म्हज्या मोबायलांत. हाका इगर्जे गेल्या वेळार सुन्याक गेला ही दिमी घाल मागतना सुणे मुखले पांय दिंबयेर पडोवन मागता. आतां सुणे मागता म्हणटाना तुमी कोणा कडेन मागता म्हण सारी नाकात म्हाका. कशें आपलो धनी करता तशेंच आतां तुका आनी म्हाका आमकां बरो गोळी कोण. हांव तांकां वळखता देखून हांव तांकां सासणीक जिवीत दिता. बरो गोळी तुका सासणीक जिवीत संवसारी जिवीत तुका खाली घडयेक मात्र. तूं आयलाय देखून बस जालें वस. पूण जेजू तुजे समें एका घडयेक तुजी जतन करूंक एका घडयेक देखून आमी म्हळें सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना. सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका पासवो सर मेळटा. सोमी म्हाका शेव दिता प्रशांत नितळ उदकांत. सोमी म्हाका आप ज्या घडये तुमी जेजूक तुमचो बरो गोळ म्हूण स्विकार केला त्या दिसा तावन हो पासवो सरळ म्हळ्यार देवाचें उतार आमकां सुकला गी सांगा. जिविताची झर आमकां सुकल्या गी. पूण संवसारीक गोवळ्यांक सोदून गेल्ल्यांक ती सुकल्या तांणी बदलिल्यात. एका गोवळ्याक फाटल्यान वचून थंय मेळोना म्हणून आनी एका गोवळ्या फाटल्यान वचून खंय वचून तांकां चुकल्या. आजुनी ती कितें म्हणटात आलेमारी म्हणटात पळय. आलेमारी म्हणून करता तुमकां नोमॅडिक्स म्हणटा आमी. म्हळ्यार भोंवूनच आसात कोणा फाटल्यान. तुका आनी म्हाका आमकां हांगा थंय वेची गरज आसा गी. देखून हांवें तेंकां तार केलें हेन तेने सोदलें थंय हांगा सोदलें दीस रात हांवें सोदलें हेन तेने सोदलें थंय हांगा सोदलें दीस रात हांवें सोदलें मेळोंक ना कांय मेळोंक ना थंय मेळोंक ना कांय मेळोंक ना. सांताच्या नांवान हांवें सोदलें जाग्याच्या नांवान हांवें सोदलें. सांताच्या नांवान हांवें सोदलें जाग्याच्या नांवान हांवें सोदलें. मेळोंक ना कांय मेळोंक ना. खाना जेवणांत हांवें सोदलें आमाल पिवानांत सोदलें. खाना जेवणांत हांवें सोदलें आमाल पिवानांत सोदलें. मेळोंक ना कांय मेळोंक ना. धनदेरव्यांत हांवें सोदलें ग्रेस्कायेंत हांवें सोदलें. धनदेरव्यांत हांवें सोदलें ग्रेस्कायेंत हांवें सोदलें. मेळोंक ना कांय मेळोंक ना. पूण जेजूच्या नांवान हांवें सोदलें जेजूक उरलो मान सोदलें. जेजूच्या नांवान हांवें सोदलें जेजूक उरलो मान सोदलें. मेळ्ळें म्हाका दान दिलें ताणें दिलें समाधान. मेळ्ळें म्हाका दान दिलें ताणें दिलें. क्षणिक गी तत्कालीक गी एका घडयेक गी
हांव 31 वर्सांत हांव तें जोडून आसा बघून आसा तें अनुभव करन आसा आनी तुमी जायतीं जाणां तुमकां कळीत आसा ज्या घडये ह्या बऱ्या गवळ्याच्या हातांत हांव पडलो त्या दिसांत हांव देखून हांव म्हज्या शेळयांक सासणीक जिवीत तुमकां जाय की नाका संवसारांत आसतना मात्र गी हे मुखारसून वेता आनी की भरोवन भरोवन तुज्या मापान संपूर्ण जावन वेता परिपूर्ण जावन येता ससनाच्या ससनाक उरता तसलें जिवीत जेजू तुका आनी म्हाका आमकां बसयता कोणाय की न्ही म्हज्या शेळयांक म्हणटा कोण ताजी शेळी तूं जाय जाल्यार मात्र कालिकंतार म्हणल्यार आसतना आमी ताज्यो शेळयो जायना पळय हांव ती शेळी तुका सुकोवन गेल्ली परतून व्हड म्हाका पयस सरूंक दिनाका म्हणल्यार न्ही ताका तुज्या मुखार तुजो श्रेश्ठ गवळी जावन तुवें स्विकार केल्ल्या वेळार दाविदान कोणाक गवळी जावन स्विकार केलो किर्तन 23 कितें म्हणटा एकच किर्तन पुरो तुका आनी म्हाका आमकां दावीद जैते वन जावंक दावीद 40 वर्सां सिंहासनाचेर बसोवंक मात्र न्ही दाविदाक सर रितीन कितें जाय सगळें ताणें आपणावंक एकच कारण कितें तें आयका किर्तन 23 वळी एकतावन बरो गवळी वयर कितें बरयलां किर्तन 23 बरो गवळी कोण सर्वेस्पर म्हजो गवळी कित्याक दाविदाच्या काळार जेजू नातल्लो आसलो पूण ताका जेजूची वळख नातली ताणें सर्वेस्पराक आपल्या दोळ्या मुखार दवरलो वय मू तो सर्वेस्पर बरो गवळी जावन मागीर जेजू थंय संवसाराक आयल्लो वय की न्ही आतां तो कितें म्हणटा सर्वेस्पर म्हजो गवळी सर्वेस्पर म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना उणें आसलें गे ताका सर्वेस्पराक ताणें गवळी केल्लो देखून कांयच ताका उणें ना खाण जेवण पिवण नेसन आसरो आदार बिडार मात्रणी शांती समाधान संतोश मोग मैपास गिन्यान समजणी जानवाय धैर्य बोळ भलायकी कितें ताका उणें आसलें कितें ताका उणें आसलें अशें कित्याक आमकां हें सत मानून घेवंक जायना भाव भयणीनो आमी संवसारांत शिंपडले हांव आमी संवसारांत हाच्या हाता काल ताच्या हाता काल ताच्या पदवे काल ताच्या अधिकार काल गुलामा बरी जियेता हांव देखून हें तुका आनी म्हाका आमकां सुकलो म्हाका सुकोवना बी सुकचें ना देखून उडयली बावारीकसान सांगलें तुमी ये हांगा जेजूक मेळोवंक जेजूक आयकोंक आनी जेजूक आपणावंक सुरूच हांव केदिंगच कोणाक म्हणजे सशियोंक हांव सोडिना दिना कित्याक सोडल्यार हांव सुखीदार जाता तुमी सुखीदार जातात बदलाक सांपवलो म्हणल्यार बरी हांव जेजू फाटलाव करता देखून तुमी हांव मुखार फाटलाव करून गेलां देखून सोम्याक धरन सोम्याक पळोवन देखून तुमी आयल्यार आमी थंय पावता आतां वास मुखार सरस्प म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना 5व्या सरोवराच्या मैदानाचेर विशय घेवंक मैदान सुकतें घालां तुका 5व्या सरोवराचें मैदान न्ही बिकेचें इल्लें खावण्यांतान घालचें ह्या दिसांनी दुकरांक गेल्लें पळय उश्टें घाल्ल्या बरी गोरवांक गेल्लें उश्टें घाल्ल्या बरी जेजूक तुवें तुजो बरो गवळी स्विकार केला मैदान उक्तें केलां 5व्या सरोवराचें मैदान कितलें जाय तितलें तुवें कावयेत सगळो दीसभर तुवें सरोन 5वो सरव तुवें जोडयेत आनी शांत उदका लागीं शांत उदक नितळ उदक देखून तसो दावीद म्हणटा न्ही किर्तन 40:2 वळी एक जशें नितळ उदका जरी एक मेरू आशेता तें तशें तुज्या मोगाक सोम्या हांव लालेता जशें नितळ उदका जरी एक मेरू आशेता तें तशें तुज्या मोगाक सोम्या हांव लालेता ताणें सरस्पराक ताजो गवळी म्हणून स्विकार केला देखून आतां 40:2 किर्तनांत तो कितें म्हणटा जशें मेरू वाळते जरी चितळ डियर जिंके वाळच्या उदकाक अत्रेकता तशें हांव तुका अत्रेकता देवा अत्रेकचें म्हळ्यार त्या गवळ्या फाटल्यान आसा दावीद त्या गवळ्या फाटल्यान आसलो सरस्परा फाटल्यान देखून सरस्परान ताका हर एक ताका झुजांत हर एक झूज तो जिखला गिना मागीर राय जावन 40 वर्सां इस्रायल प्रजेक ताणें सलय लागिना पळय न्ही सरस्पराच्या हातान पडा न्ही मनशाच्या हातांत आनी त्या गवळ्याक तुमी वळखा आतां पाटी किर्तन 23 म्हज्या आत्म्याक नवो जीव दिता पळय न्ही ह्या गवळ्याच्या हातान पडला तुमचो आत्मो जिवाळ जाता बा म्हयन्यानो पूण संवसारी मनशाचे आत्म्या पळय शेळिल्ल्यात पूण खऱ्या गवळ्याच्या हातान पडटा तुजो आत्मो जिवाळ जिवाळ म्हळ्यार
गट्ट निट्ट फिट्ट तरणाटो गरुडा बरी त्राण आत्म्याचें कुडीन जावं प्रस्कत पूण आत्म्यांत बळवंत म्हज्या आत्म्याक तो नवो जीव दिता आपल्या नांवा खातीर तो म्हाका नितीचे वाटेन चलयता ताच्या नांवा खातीर तो विश्वासी तो प्रामाणीक तो तुका आनी म्हाका आमकां आड वाटेन चलयना हांव स्वाट म्हणून सांगून दाखयल्या म्हणून काली सांगलें न्ही अनानिया खंय वच म्हळें नीट वाट नीट बीदी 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 म्हळ्यार वाट हांगा बळी एक ते 4 बीदी आसात 4 वाटो सांगात मेळटा सर्कलांत 4 बीदी म्हण नांव दिलां आमकां 4 बीदी गेल्यार 4 काडे जाता आमकां नीट बीदी एकच बीदी ती नीट आसली खंयची ती अंस वाट म्हणली ती एकच वाट हांगा खंयच्या वाटेन चलयता आपल्या नांवा खातीर तो म्हाका नितीचे वाटेन चलयता नितीची वाट आमी हांगा थंय पळयल्यार आतां सुमार जाणांक हांव पळयता बदलितात संवसारी गोवळ्या फाटल्यान आसात देखून आज ह्या सभेंत फाल्यां त्या सभेंत आनी त्या पोंगडांत ह्या पोंगडांत तांची वाटच चुकल्या पूण जेजू कसो तुवें तुजो बरो गोवळी म्हूण स्विकार केलाय तर नीट वाट नितीची वाट आनी कलक्या फलक्यांत हांव चलन तरी कसलेंच वायट हांव भियेना पळय न्ही काळो कासो न्ही बोंतो न्ही कित्याक उजवाड तुजे आसा जेजू कोण जावं आसा गोवळी मात्र न्ही जेजू बरो गोवळी जावन आसा जेजू संवसाराचो उजवाड जावन आसा जेजू देवाचो खरो मोग जावन आसा जेजू शांतीचो कुंवार जावन आसा जेजू संपूर्ण मागीर तुमकां आयको मेळटलें निमा निवळ बाप आनी हांव कितें बाप जावन आसा तो जेजू जावन आसा काळकें पालकें आसूं न्ही काळोखाची खालकी रात आसूं न्ही अमावासेची रात या महालय अमावास्या या जाल्यार म्हणटा तो शिवरात्री आसूं दी कसलेंच वायट हांव भियेना खंयच्याच वायटाक हांव भियेना कित्याक तूं म्हजें सवें आसाय देखून आमी म्हणटा काळक्या पालक्यान चलताना वायटाक हांव बिलकुल भियेना सोमी आसताना ताजे बेत आनी दांडो म्हाका धैर्य दिताना पळय कशे एक शब्द घाल्यात पळय काळकें पालकें आसूं दी काळकी रात आसूं दी हांव भियेना कित्याक भियेना कित्याक म्हजे कडेन AK-47 आसा वय कित्याक हांव भियेना कित्याक तूं म्हजें सवें आसाय तो आसा तुजी राखवण करूंक दाविदा बरें कळीत आसलें तो बकऱ्यांचो गोवळी जावन आसा कशें ताज्या शेळयांक बकऱ्यांक ताणें त्या वागाच्या घासांतलें त्या असल्या आस्वेलाच्या घासांतलें ताणें राखलां तर वो सोम्याच्या हातांत पडटा सोमी ताका राखनांगी जितलो तो विश्वासी तुज्या हाताखाल आसलेल्यांक तितलो ताजे वानी कितल्या की चड मापान विश्वासी तो भाव भयणीनो हाज्या म्हज्या अधीन दिल्ल्या तुमकां विश्वासी ना तर तो कसो म्हाका विश्वासी रावतलो दाविदा बरें कळीत आसलें मैजेकी बरें कळीत आसलें 40 वर्सां तो जेत्रोचे बकरे चलोवन आसलो वय मू ताज्या हाताखाल कितें दिल्लें बकरे दिल्ले ताज्या मांवान वय मू उपरांत त्या सरस्परा देवान मैजेच्या हाताखाल कोणाक दिल्लें इस्रायल परजेक दिल्लें चलोवंक पळया न्ही पेद्रूक पयलें ताज्या बापायन माश्ली धरूंक दिल्लें वय मू ह्या बऱ्या गोवळ्याच्या हातांत पडल्या उपरांत याच पेद्रूक जेजून कितें सांगलें तुमचो मोग करताय तर सरे म्हज्या शेळयांक ती जबाबदारी दिल्ली आज बऱ्या गोवळ्याच्या हातांत तूं आसाय तुज्या हातांत ताच्यो शेळयो तुका सोरोंक दिल्या जाल्यार ही जबाबदारी तुका आनी म्हाका आमकां दिल्या देखून हांगा 7th आसल्या हर एकल्यानी ही जबाबदारी पाळूंक आसा 7th आसल्या हर एकल्यानी ह्या त्या गोवळ्यान ह्या शेळयांक सोरोवचें काम म्हाका दिलां सोरोवचें काम हांव तांचो गोवळी न्ही काल सोरोवचें काम दिलां त्यात जतनायेन हांवें चलोवंक आसा आनी तांच्या सोरोवाच्या त्या मैदानार तांकां व्हरूंक आसा आनी तें मैदान कितें 5वें मैदान कितें देवाचें उतार आनी जिविताची जर कितें नितळ उदक कितें आत्म्यांत वळची पवित्र आत्म्यान घेवंक आसच्या आयकोन या जॉन सुवांजेला 7:34 जॉन 7:34 तांच्या काळजांत उमाळटल्यो जिविताच्यो जरी कसल्यो जरी जॉन 7:38 पवित्र पुस्तक अशें म्हणटा जो कोण म्हाका सत मानता ताच्या काळजांत वळत्या उदक्याच्यो झरी
उमाळतल्यो. नितळ झरी, उदकाच्यो झरी, जिविताच्यो झरी, कृपेच्यो झरी, शांतीच्यो झरी, मोगाच्यो झरी, जन्म्याच्यो झरी, आत्म्याच्यो झरी वाळतली. देखून हांवें ते कंतार केल्लें, सडगी तावनी येता जिविताची झर सर्वांक दिता जेजो जिविताची झर. सडगे तावनी येता जिविताची झर सर्वांक दिता जेजो जिविताची झर. जिविताची झर, जिविताची झर, जिविताची झर देता जिविताची झर. शांत उदका लागीं तो व्हरता मात न्ही काळक्या पालक्यांना वसले कसलेच वायटाक हांव भियेना. कित्याक सो सरस्पर म्हजे सवय आसा. तुजो दांडो आनी तुजे बेत म्हाका धैर्य दिता. ताजी बेत काटी, ताजो दांडो, ताजी पदवी, ताजो अधिकार. दांडो खंयच्या सुच्यान रक्षण. देखून वाटेन पळय सकाळीं वॉक करतले तांच्या हातांत एक दांडो आसाचे खंय. कित्याक नांदे पेट्यान तुका सापतात म्हणून तुजो दांडो पळोवन ते धांवतात खंय. आनी आतां थोडे फावटी एडवर्टायजमेंट येताना काल एक ल्हानशी एक आसा, एक काल बटन दामल्या पुरो एकदम लांब जाता आनी तुज्या हातांत ती गट्टी एक रॉड जाता खंय. कोणी आयल्यार मारल्यार ती तुटना, धरणीक मान पळयल्यार ती बेंड जायना. तसले एक हातेर. पूण आमकां तें हातेर नाका. कित्याक तुजो दांडो कोण, तुजी बेतकाटी कोण? जेजू. उडोली बाबान उल्लेख केलो न्ही, एलिशान सांगलें न्ही. कितें म्हणून गेहाजी येवन सांगता ना ताका दिसना तूं, पूण एलिशाक तांच्या वरवीं जायत्या की चड वांट्यांनी आमचे सांगत आसात म्हणून. कित्याक देव आपल्या दुतांक धाडटालो वय की न्ही. किर्तन 91 वर्स 11 कितें म्हणटा, तुजे पांय पात्राक आदाळ नाशे तुका उखोवन दवरूंक मात्र न्ही, तुझ्या सगळ्या वाटांनी तुका राखच्याक, सगळ्या वाटांनी राखच्याक आपल्या दुतांक ताणे आज्ञा दिला. ताजी आज्ञा दिल्या. फातराक तुजो पांय आदाळना जावच्याक आपल्या हातांनी ते तुका सांबाळून धरतले. ही फौज तुका आनी म्हाका आमकां दिसना. ताजो दांडो मात्र न्ही, ताजी बेतकाटी मात्र न्ही, ताजें संरक्षण तो अशें दिता. ताज्या आंजांक देवदूतांक ना. देखून आमच्या मुखल्यान फाटल्यान उजव्या दाव्याक, ह्या मागण्याचलच्या मुखल्यान फाटल्यान उजव्याक, आमी सोलोंच्या वाहनाच्या मुखल्यान फाटल्यान उजव्या दाव्याक व्हडली फौजूच आमची राखण करूंक तो धाडटा. आतां फाटी येवन मुखार वास. म्हज्या दुस्मानांच्या दोळ्या मुखार म्हाका एक मेस्त तूं मांडटा. व्हडली भावान सांगलें न्ही, तुज्या दुस्मानाक तूं सोदतलो तो खंय आसा म्हूण तुका कळचें ना म्हणून. खंय पावल्यात, खंय गेल्यात म्हणून. आनी आसा जाल्यार तांकां धरणीर बसाचें करतलो आनी तुका वयर बसून मेजार जेवतना दुस्मानाच्या दोळ्या मुखार तुका एक खले मेज, जेवणाचें मेज, आनी तुजे दुस्मान लजेक पडटले. मात्र न्ही, तुका मागीर कितें तुजें मातें तेलान मागतलो खंय, अभिशेक करतलो तुका न्ही. म्हजे माते तेलान मागताय. तुज्या माथ्याक बरें तेल घालून रगडितलो म्हण न्ही. मागणी म्हळ्यार कितें? अभिषेक. अभिषेक पवित्र आत्म्याचो अभिषेक माथ्यार. म्हजे पात्र भरोवन वता. म्हजें पात्र म्हळ्यार कसलें पात्र? हांवें सांगलें कुरपेचें पात्र, मोगाचें पात्र, जन्माचें पात्र, सगळें काकुलतीचें पात्र, सगळें स्वताचें नितीचें सगळें पात्र बरोवन बरोवन ओमततालें. दीस वेता वेताना सोम्याकच तुवें तुजो बरो गोवळी म्हूण स्विकार केल्याक उणें जायना बाबून. दीस वेता वेताना सगळें सडत वेता, वाडत वेता, संपूर्णायक पावता. हांव आयलां तुमकां जिवीत दिवंक, मागीर तुमकां आयकूंक मेळटलें इल्लें इल्लें दिवंक, मातशें मातशें, थोडें थोडें, बिकेचें दिवंक. कितें दिवंक? बरोवन बरोवन ओमतोच्या मापान तें दिवंक. म्हणजे पात्र बरोवन ओमता सगळ्या म्हज्या जिवितांत. आनी पळय न्ही, एका घडयेक न्ही, सगळ्या तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत दया आनी मोग म्हाका खरेंच सांगात दितली. हाजे पयलीं हांवें तुमकां दाखलो दिल्लो. एक सभा आसली, सभेर एकलो बरो गायक आसलो आनी सगळ्या मुखार म्हाका एक गायन करूंक जाय म्हणून तो आयलो आनी हेंच किर्तन ताणें गायन केलें. सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना म्हणून. सगळ्यांनी ताळयो पेटल्यो, सगळ्यांनी ताळयो पेटोवन इतल्यो ताळयो पेटोवन व्हडल्या ताळ्यान भोवमान ताळयो पेटल्यो. ताज्या उपरांत एकलो प्रायवंत म्हातारो येवन म्हाका एक गायन करूंक जाय म्हणून तो हेंच गायन करता. आनी तो गायन करतना सगळो लोक थटक निशब्द, आवाज ना कोणाचो. पयलें असो गायन करतना सकड ताळयो पेटताले, बरें ताजे सांगत आसताले, नाचताले, उठताले.
पूण हो जाणटो येवन हेंच कांतार करतना सक्कड निशब्द. मागीर उपरांत विचारलें गे एमसीन, न्ही ताण हें करतना लोक ताळयो पेटतालो, पूण तूं हें करतना अशें चीत दिवन कान दिवन तो आयकतालो, कित्याक म्हणून. त्या जाणट्या प्रायवंत आबान सांगलें खंय, ही नोज द सॉंग, आय नो द शेपर्ड. ताका खाली कांतार कळीत आसा, म्हाका गवळी कळीत आसा. आतां ही कितें म्हणटा जन्म तुका ही हो संबंद तुजे कडेन आसा. सभा जाणां देवाचे उतार कळीत आसा जावं पुरो, पूण तुका तूं गवळ्याक वळखता गी. त्या दाळा गवळ्याक वळखले जाल्यार तुजो संबंद गवळ्याचो इतलो कितें म्हणटा गाडा म्हणटा. गाडा म्हळ्यार गूंड, थीर, दृढ. आनी तशें तुका कळना जाल्यार हांगा मुखली वळ कितें म्हणटा 25, सगळ्या म्हज्या जिवितांत दया आनी मोग, तुजी दया तुजो मोग म्हाका खरेंच सांगात दितली. म्हळ्यार म्हाका दुसऱ्याची गरज ना, दुसऱ्या गवळ्याची म्हाका तुका गरज ना. कित्याक सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजी दया, तुजो मोग, तुजो उजवाड, तुजी कृपा, तुजें सत, तुजें बोळ, तुजो आत्मो, तुजे सकत म्हाका सांगात दितली. सांगात दितली. ही सांगात ओच्चो सांगात हांव जोडून आसा 31 वर्सांत. देखून आज हर एका म्हज्या शिकोवण्यांत ह्या प्रमाणे तुमकां ताका मुखार दवरून ताची जाया ताच्या हिंडांत येया, ताका विश्वासी रावा म्हणून बोबमान हांव सांगून आसा. आतां फाटीं वच हाच्या शुभ वर्तमानीक. हांव तांकां सासणीक जिवीत दिता, हांव ताका सासणीक जिवीत दिता, आनी ते केदींच नाश जावचे ना. ह्या गवळ्याच्या हातान पडल्यार तुमचे नाश केदींकच जावचे ना. हेर गवळ्यांच्या हातान पडल्यार तुजे म्हणजे आमचे नाश निश्चित. सारकें का? या जेजू म्हणल्यार बऱ्या गवळ्याच्या हातान तूं पडलाय तर तुजे आनी म्हजे आमचे नाश केदींकच. पूण त्या जेजूक सांडून संवसारी गवळ्यांच्या फाटल्यान तूं येता, तांच्या हातान तूं पडटाय, तुजे म्हणजे आमचे नाश निश्चित, गॅरंटी. देखून आज भाव भयणीनो असलो निर्णय घेया, जेजू तूं म्हजो आनी हांव तुजो, न्ही कोणाचोय. जेजू तूं म्हजो आनी हांव तुजो, केदींकच आनी कोणाचो न्ही, जावचो ना. कोणीय तो आसून, केदो व्हडलो आसून, बेश्टो दी. काल भावा एंड्रू नांगांनी मानी कालच्या दिसा सकाळीं शिकोवन दिताना सांगलें, म्हजो जेजू सनातन, म्हजो देव सनातन, हें सत उसारोंक हांव भियेना, कोणा मुखार भियेना, म्हजो जीव दिवंक हांव तयार आसा म्हणलें. आयकलें तुमी काल? हाका म्हणटात जेजू सोबें तुवें घट्ट निट्ट फिट्ट जावन ताज्या एकवटांत आसचें म्हळ्यार अर्थ. तो एकलोच, ताचे बागार दुसरो ना. आमी म्हणटा न्ही, ताचे बागार हेर कोण आसा, मोग करतलो तासो सांगात आमकां दिता, वांटो दैवे. आतां जेजूक आमचो सरस्पर एकलोच गवळी म्हण, श्रेश्ठ गवळी म्हण, बरो गवळी म्हण स्विकार करचें म्हळ्यार धर्म स्विकार करचो न्ही. कालच्या शिकोवण्यांत हांवें गुणायन तुमकां सांगलां, धर्म आसल्या बरीत आसूं दी, जात आसल्या बरीत आसूं दी, तुजी भास आसल्या बरीत आसूं दी, तुजो जागो आसल्या बरीत आसूं दी, तुजें नांव आसल्या बरीत आसूं दी, कांय बदलची गरज ना. कितें बदला जे जेजूक बरो गवळी म्हण स्विकार केल्या उपरांत तुजी म्हजी आमची जिणी बदला जाय. तुका म्हाका आमकां नितीच्या वाटेन चलतना हांवें तुवें आमी नितीच्या वाटेन, प्रामाणीकपणाच्या वाटेन बरी शिकोवन दिली बाबान. आतां जिणी बदलास. कितें जालें मुखार? म्हज्या हातांतले तांकां वोंड काडूंक कोणाय वरवीं जावची ना. तुका आनी म्हाका आमकां कितें म्हणटात हें दिलां, एश्युरन्स दिलां. आमी ताज्या हातांत पडल्यार आमी ताजी आस्त देखून वरते मोल दिवन ताणें विकतें घेतलां देखून ताज्या हातांतली तांकां वोंड काडूंक कोणाय वरवीं जावचें ना, कोणाय वरवीं जावचें ना. केदो व्हडलो येवन दी ह्या संवसाराचो, केदो व्हडलो पदवेदार येवन दी, कोणाय वरवीं जावचें ना. खंयच्या वडिला वरवीं जावचें ना, खंयच्या श्रेश्ठ ह्या जाका वरवीं जावचें ना, खंयच्या धर्मांत आसल्या कोणा वरवीं जावचें ना. देखून आज वो भावार्थ भाव म्हण मात न्ही, वो संबंद जेजू सवे. खंय गेल्यार तो म्हज्या सवे, हांव ताजे सवे. कोणूच ताका म्हजे तान वोंड काडूंक शकचो ना. कित्याक? तांकां म्हजे अधीन केल्लो म्हजो बाप
सक्टाम प्रास व्हरतो. कोण आहे ताच्या अधीन करून दिला? पुताच्या आधान घाला कोणे? तिकडे नाव म्हणले बापान दिला पोता अधीन, पोतान केला आत्म्या स्वाधीन. बापान दिला पोता अधीन, पोतान केला आत्म्या स्वाधीन. बापाच्या पुताच्या एकवटान सुनतो सांजे. बापाच्या पुताच्या आत्म्याच्या एकवटान सुनतो सांजे. ज्या हिणात असल्या संतोष खाऊंक की आसा, जेवंक की आसा, पियोंक की आसा, न्हेसोंक की आसा, हांसोंक की आसा, नाचोंक की आसा, उडोवंक की आसा, गायन करूंक की आसा, संतोष पावोंक की आसा. होरेत सांगत आसतना उपासना बदलाक पोट भरून जेवंक की आसा. नाका संतोष कित्याक बापान तांकां म्हज्या अधीन दिला. देखून म्हज्या हातांतलो तांकां कोणूच काडूंक शकचो ना. आणि बापाच्या हातान तावन तांकां वोण व्हरूंक कोणाच्यानच जावचें ना. आतां म्हज्या हातांतलोच कोणाक करूंक जायना आनी बापान दिला देखून बाप आतावनी तांकां विंगड करूंक कोणा वरी जावचें ना. कित्याक जावचें ना? हांव आनी बाप एकच. बाप आनी पूत एकच. तूं पुताच्या हातांत असल्यार बापाच्या हातांत आसल्या बरी. कित्याक बापानच तुका पुताच्या अधीन दिला, स्वाधीन दिला. तुका सुरक्षीत. कित्याक काली सांगलें आमी क्रिस्ताची, क्रिस्त देवा असो. देखून क्रिस्ताच्या एकवटांत आसली कोणाच्या एकवटांत आसात? देखूनच जेजून म्हळें हांवूच तें दार जो असो वंजला वचप 10 आनी 9 ऐका. जॉन चॅप्टर 10 वर्स 9. हांवूच तें दार. आतां कळ्ळें दार. हांवूच तें दार म्हणटाना त्या वचोन दुसरी तिसरी आनी चवथी वळ ऐका. जॉन चॅप्टर 10 वर्स 2, 3 and 4. जो कोण दारांतल्यान भितर सरता, ह्या दारांतल्यान भितर सरता. जेजू म्हणल्या दारांतल्यान भितर सरता तो बोकऱ्यांचो गवळी. ह्या दारांतल्यान भितर सरता तो बोकऱ्यांचो गवळी. हाका राखवळ दार काडटा. बोकरे ताच्या ताळ्याक कान दितात. आपल्या बोकऱ्यांक तांच्या नांवान उलोकन तांकां तो भायर व्हरता. तांकां सक्टांक भायर काडटस तांच्या फुडल्यान तो वेता आनी ताचो ताळो वळखतात. ते बोकरे ताच्या फाटल्यान वेतात. ताजो ताळो आयकतात मात ताज्या फाटल्यान वेतात. आनी गवळी केदाळ फाटी रावना. गवळी केदाळ आनी फाटी पळयना. फाटी पळोवची गरज ना. तुमी पळयलां गे ह्या बोकऱ्यां सरयतल्यान पळयलां गे ते फाटल्यान हें करतात न्ही. थोडे कडेन ते फाटल्यान टाक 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 करतात. जे आतां मोबायल आसा देखून तांकां बोकऱ्यांचें कांय शेळ्यांचें कांय पडून वचना. ह्या काळार गवळी आसात पळय ते बोकऱ्यां फाटल्यान ना मोबायला फाटल्यान आहात. मात्र न्ही हे सेक्युरिटी म्हणल्यार पळय वाटेर म्हळ्यार लोकांचे सेक्युरिटी खातीर रावल्यात पळय ते लोकांक पळयनात. एक्सिडंट जावन मेल्ल्या उपरांत मागीर तांचे मोबायल पोटांत बोल्सान दवरून येतात. पूण पयलें तशें नासलें. तुम्ही पळयल्या ते VIP कितें म्हणटात सेक्युरिटीक पळयल्या. ते आमच्या पिन्ना बरी जायलेले ताचे ग्लास 2 कित्याक आसात. त्या दोळ्यांचे दिश्टी खातीर तेणें दवरलां. कित्याक? कित्याक? लोकांक कळोवन वचो ते कोणाक पळोवन आसात खंय पळोवन आसात म्हणून. पूण तांची दोळ्यांची दिश्ट 360 डिग्री म्हणल्यार बरी घुंवूनच आसता. देखून तांची दिश्ट टेवलेली आसता. किर्तन म्हणटा देखून तुजी आनी म्हजी आमची दिश्ट तशी टेवलेली आसा. जे किर्तन 34 आनी वळ 5 ऐका. ताचेर नदर लाया आनी तुमचे मुखामळ परजळटले. ताचेर तुमची नदर घाल आनी तुमचे मुखामळ परजळटले. लजेन तुमची तकली पोंदाक तुमी केदेंच घालची नात. देखून तुजी म्हजी आमची दिश्ट ताचेर टेवलेली आसो म्हळ्यार दवरलेली आसो म्हणून. देखून दाविदाची दिश्ट कोणाचेर आशिल्ली? Acts chapter 2 verse 18. Acts 2:25 sorry. Acts 2:25. ताचे विशांत उलोवन दावीद म्हणटा सोम्याक हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतलो. देखून गवळी मुखार वेताना शेळ्यांची दिश्ट गवळ्याचेर आसल्या ती आडवाटेक वेता. ते खंय गवळी येता ताच्या फाटल्यान ते वेता वय मू. कित्याक वेतात? कित्याक वेतात?
तो बोरो गोळी तांकां बऱ्या जाग्यार आपण व्हरता, 5व्या सरवार आपण व्हरता, नितळ उदकाशें आपण व्हरता, वय मग नितीच्या वाटेन चलयता, वय की न्ही. उडोवला आमी आयकलें कितें पुरो बसयला म्हणून. देखून तो हांगा जुवांस म्हणजे असो 10 आनी ओळू 7:10 जॉन चॅप्टर 7:11 जॉन चॅप्टर 10 वर्स 7 to 11. देखून वयर कितें बरयलां? जेसू बरो गवळी. जेजू बरो गवळी. देखून हांवें तें कांतार केलां हिंदींत. येसू मेरा चरवाहा, येसू मेरा चरवाहा, सब कुछ देता है मुझे नहीं परवाह, सब कुछ देता है मुझे नहीं परवाह. हरियाली हरियाली जीवन, जीव जल देता है जीव जल. हरियाली हरियाली जीवन में हरियाली, जीव जल जीव जल जीव जल. नाही आता मास मुखार 7व्या वळींत. देखून जेसू परत्यान म्हणालो, सतच हांव तुमकां सांगता. सत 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 हरियपटी जेजू सांगता, सत सांगता, सत सांगता, सतच हांव तुमकां सांगता, हांव बोकऱ्यांचें दार. हांव तें दार. आमी बोकरे, आमी सुरक्षीत जाग्यार वचून पावचे जाल्यार दार कोण? आनी कसलें दार? बुजोवणेचें दार, बुजोनदार. काकुलतीचें दार, काकुलदार. सोडवणेचें दार, सोडवणदार. नितीचें दार, नितीदार. आनी सांगा, पदवेचें दार, पदवेदार. समाधानीचें दार, कोलेदार. पण खंयसर जेजू न्ही आमकां तेंकां तार न्ही. जेजू सोडयता, जेजू सोडयता, म्हाका न्ही तुका, तुका न्ही म्हाका. जेजू सोड, जेजू दार, जेजू काकुलदार, जेजू पदवेदार, जेजू जेजू बुजवणदार, जेजू जेजू पदवेदार. बुजवणेचें दार, काकुलतीचें दार, सोडवणेचें दार, पदवेचें दार, नितीचें दार. आनी खंय पळय दार येता तें सकट तो जावन आसा. देखून तूं कितें मासलें तुवें? बोकऱ्यांचें. हांव बोकऱ्यांचें दार. बोकऱ्यांचें दार. म्हजे पयले आयलेले सर्व सोर आनी लुटकार. कित्याक म्हळ्यार तांचे थंय वटलां तांक न्ही, पयले आयिल्ल्यांनी. आतां पयले आयिल्ले म्हळ्यार तुमी समजाचें, पयले येवन तांचो धर्म स्थापन केल्ले. पयले येवन लोकांक तांचे थंय ओडूल्ले, या तांच्या संस्थाक हाडिल्ले, या तांच्या कितें त्या गुंपाक हाडिल्ले. आनी आतां जाल्यार कोणी करता जाल्यार तेंच ते कोण? सोर आनी लुटकार. हें एक उडास दवरा. कोणी तुमकां तांचे थंय वडटा जाल्यार, हाडटा जाल्यार ते सोर, ते लुटकार. हांगाच आसा तुमी थोडी. तुमी कुद्दीवर म्हाका सांगल्ली तुमच्या संवसारीक गवळ्यान म्हणलें खंय आमच्यो शेळयो, तुमी आमच्यो शेळयो. जेजून पेद्रू सांगतना सर तुज्या शेळयांक म्हणून सर रे. जोच्या शुभ वर्तमान 21:15 जावन ऐका. जेवून जातस जेजू सिमांव पेद्रो लागीं विचारी लागलो, सिमांव जो आमच्या पुता, हांचे प्रसर तूं म्हजो मोग करताय की? ताणें जाप दिली, वय सोम्या, हांव तुजो मोग करता म्हूण तूं जाणाय. जेजू कितें म्हणालो? जेजून ताका सांगले, म्हज्या शेळयांक सर. तुज्या शेळयांक सर रे. म्हज्या म्हजो मोग करता जाल्यार तुज्या शेळयांक सर रे. म्हज्या शेळयांक सर. म्हज्या शेळयांक सर. एक गवळी एक हिंट जायची सगळ्या संवसारात. आतां गवळी कोण? तुमजो तुमजो मानता तुज्या सावळेंत हांव. तुमजो तुमजो गवळी म्हूण सांगता, तुज्या त्या सावळेंत हांव रावता. हसीत हांव, वंदीत हांव, वर्णीत हांव, तुका नावाडटा हांव. हसीत हांव, वंदीत हांव, वर्णीत हांव, तुका नावाडटा हांव. आतां वास. हांवच तें दार. हांवच तें दार. म्हजे मुखांतर भितर सरता
तो शाबीताये नासतलो सबीत नासतलो तो भायर भितर वेतलो ताका सरवी मेळटलो कळ्ळें न्ही ना बांदून घालना जेजू तुका आनी म्हाका आमकां ताचे सांगात आमी भायर भितर वेतले हांव दुसरे गवळी तुका बांदून घालतले हांगाच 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 येस कांब्याक येस जाग्यार येस वाटलेंत येस बालदेंत समजता तुमकां वाटली म्हळ्यार पेट्याक दवरल्या वाटले बरी तित्त वाटले तुका दवरतले ताका बांदल्या कांब्याक बरी तुका तत्त कांब्या बांदतले पूण जेजू बरो गवळी जाताना तो ताचे सांगाता भायर भितर वेतलो ताका सरवी मेळटलो आनी भायर भितर वेताना थंय आण घाल्लें मात्र न्ही खंय तुका बरें आसा वडो सांगला न्ही 5व्या सरव आसचें तुका हांव सर येता म्हणून नितळ उदका आसचें तुका हांव पावयता म्हणून सांगू न्हय बरो सरवी तुका मेळटलो सोर येता फकत सरूंक जिवेशी मारूंक आनी विभाट करूंक हांव आयलां तांकां जिवीत मेळो म्हूण बरोवन वोमतोंच्या मापान ते मेळो म्हूण बरो गवळी तुका जिवीत दिता आनी जिवीत म्हळ्यार कितें हांगा वस्ते रितीर केल्ल्याक बरें कळीत आसा कित्याक पयलीं आयिल्ले हांकां हांव केदां म्हणजे जीव आसा तुजे थंय जीव आसा म्हजे थंय पूण जिवीत ना जीव आसा तुजे थंय जीव आसा म्हजे थंय पूण जिवीत ना त्या हांगा 5 दीस रितीर वस्ते रितीर केल्ल्या उपरांत कळ्ळें वय हांव जीव मात्र आसलो म्हजे थंय जिवीत नातलें हांगा जेजू म्हणटा हांव आयलां तुमकां जीव दिवंक न्ही जीव बापान दिला जेजू तुका आनी म्हाका आमकां पासवो सरव दिवन नितळ उदक दिवन म्हणजे सर्गीचें राजत घेवन ताजो फाटलाव करतल्यांक ताजो ताळो आयकतल्यांक ताका सत मानतल्यांक जिवीत दिता जिवीत दिलाय जेजू जिवीत दिलाय उदारपणा तुवें जिवीत दिलाय जिवीत दिलाय जेजू जिवीत दिलाय उदारपण जिवीत दिलाय उतरान तुज्या म्हाका जिवीत दिलाय जेजू आत्म्यान तुज्या म्हाका पवित्र केलाय उतरान तुज्या म्हाका जिवीत दिलाय जेजू आत्म्यान तुज्या म्हाका पवित्र केलाय जिवीत दिलाय जेजू जिवीत दिलाय उदारपणा तुवें जिवीत हांव आयलां जिवीत दिवंक बरो नोमतोंच्या मापान शुक्राराचे मात्र दिवंक बरो नोमतोंच्या मापान ना सोनवाराचे मात्र दिवंक केवळ वस्ते रितीरेंत मात दिवंक आतां ग्रोथ रिट्रीट आसा त्या वेळार मात दिवंक केदाळा बरोन बरोन नोमतोंच्या मापान मेलो म्हूण ताचे सांगता भायर भितर वेतान हर एक घडी हर एका जाग्यार हर एका वेळार हर एका काळार हळूहळू तुमी आयकले न्ही कालक्या पालक्यांत असल्यार हांव भियेना कित्याक ताजो दांडो आनी ताजें बेत म्हाका धैर्य दितात कित्याक सरस्प म्हजें सवें आसा आनी 11वी वळ कितें म्हणटा हांव बरो गवळी परत्यांचे सांगता हांवूच तो बरो गवळी बोकऱ्या पासत आपलो जीव दिता त्या दाळतान सांगलें ताणें हें रुजू केलां ना आपल्या शेळ्यां पासत आपणाक सत मानतल्या पासत ताणें जीव दिला की ना रगत वारेला की ना कुर्सार मेला की ना मागीर ससण्याचें जिवीत ताणें तुका आनी म्हाका आमकां सोडून दिलां किच्चीत तुका आनी म्हाका आमकां दुबाव आसूं नजो जेजू शिवाय दुसरो कोणूच गवळी तुका म्हाका आमकां आसूं नजो आसा जाल्यार ते काळी सरवाक म्हणून दवरलेले कामागार सेवाक ह्या गवळ्याच्या हातान पडल्यार कितें जाता आयच्या दुसऱ्या वाचपांत आमी पयलीं आयकोवया आयच्या दुसऱ्या वाचपांत कितें आयकता उगडपणच्या बुकांत 7 वळ 9 तावन 17 पर्यंत Acts chapter 7 verse 9 to 17 लेखमीत ना तितलो लोकांसमो हे जातस पळय न्ही आतां खाली हांवें सांगलां ह्या विशयांत उल्लेख केला हांवें ह्या गवळ्याच्या हातान पडल्या वेळार तूं गवळी तुका तुजी जात बदलूंक सांगना तुजो देश बदलूंक सांगना तुजो वेस बदलूंक सांगना तुजी भास बदलूंक तुजे धर्म बदलूंक कांय सांगना कित्याक जेजू ह्या संवसारांत धर्म स्थापन करूंक आयिल्ले हे क्रिश्चानिटी म्हणून सगळ्यांनी धर्म मुखार दवरला जेजूक मुखार दवरच्या बदलाक देखून तूं आमच्या नॉर्थ भारतांत उत्तर भारतांत आतां कोणी धर्मा विशयांत उलयना येसू भक्ता म्हळ्यार हांव कोणाचो शीस आमी जेजूचे शीस पाटलावदार आमी जेजूचे पाटलावदार आमी जेजूचे घेवन कोरे सामचे शांतीपणाचे पाटलावदार आमी
कित्याक म्हळ्यार भाव भयणीनो हें सत सरकार धर्म नात जात ना भास ना देश ना आणखीचे कुळी ना जनांग नात बदलाक शेळ्येक वळखाल्ले देशांत हांव भासांत हांव जनांगांत हांव कुळयेंत हांव आतां एक लेख मितना तितलो लोकांचो जमो हे जातस कोणाच्या मेसूंक साध्य ना तितलो वोड एक लोकांजमो हांवें देखलो लोकांजमो ह्या लोकांजम्यामध्ये कोण परे आसले तांतू सर्व देशाभासांचो सर अमेरिकानी आसले रशियानी आसले इंडियाचे आसले कर्नाटकाचे आसले मात्र न्ही कर्नाटक आनी दक्षिण कर्नाटकाचे आसले मंगळूर तालुक्यांतले आसले बेलतांगडे तालुक्यांतले आसले कारकाळा तालुक्यांतले आसले काही मुल्की नगर पंचायताचे आसले हांगा खंय किलपाडी गांवांत आसले पुनारूर खंय केन्निगोळी टावन पंचायतांत आसले समजता तुमकां पूण आसले कोण सर्व देशांचो भासांचो आनी जातीकांचो लोक आसलो तो लोक जात बदलो ना तांणी धर्मी बदलो कांय ना तांचें जिवीत बदललें कशें बदललें मागीर तुमकां कळटा 13वी आनी 14वी वर्ड ते कित्याक आसले थंय उपरांत कळटा तो लोक धवे न्हेसून आनी आपल्या हातांनी काजरां तळे घेवन सिंहासना आनी शेळये समोर उबो आसलो नेसान मात्र धवी नेसान जाल्ले तांची कित्याक तांची नेसान धवी जाल्ली म्हणल्यार मागीर आयको मेळटा तुमकां कशें संवसारान न्हेसता तशें कोणूच नातिल्ले तुमी हांगा बरें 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 कलरफूल वंडरफूल आनी पळय घाला पळय पॅटर्न आनी घालून तुमचें डिजायन आनी पळय तें कांय ना तें पूण सकट धवे न्हेसोवन आसले आनी काजरां ताळे आतां काजरां ताळे म्हणटा तुमकां उडास येता की जेरुजालेमान स्वागत केलं वय मू थंय त्या नव्या जेरुजालेमान ती काजरां ताळे तांच्या हातांत आसात खंय नवे धवे ती न्हेसोन आसात खंय आपल्या हातांनी काजरां ताळे काडून घेवन सिंहासना आनी शेळये समोर उबो आसलो आनी व्हडल्या तळ्यान बोबमान म्हणटलो तारण सिंहासनार बसलेल्या आमच्या देवातावन तारण शेळयेत तारण बापान वडोल जेजून म्हळें देव बाप आनी हांव आनी हांगाय पळय बापाक विंगड करूं ना जेजून तारण आयलां बापातावन तारण आयलां शेळयेतावन कित्याक शेळयेक धाडिल्लें कोणें पुताक धाडिल्लें कोणें बापान स्वयमू पुतासो एकवटलेल्यांक आपणासो एकवटायलां कोणें पुताच्या हातान दिल्ली बापाच्या हातांत आसा म्हणून वडोल आयकलें वय मू पण तारण सिंहासनाचेर बसलेल्या बापातावन तारण आपल्या शेळयेतावन सिंहासना भोंवती मलगड्या आनी 4 जिव्यां भोंवती उबे आसलेले सोमेस्त देवदूत सिंहासना समोर सश्टांग सरपडले देवदूत आसात खंय मलगडे आसात खंय आनी 4 जिवे आसात खंय वय मू सर्गींची फौजूच थंय आसा मात्र न्ही उपरांत आमकां आयको मेळटा मुखली वळयतावन ते कितें करतले सिंहासना समोर सश्टांग सरपडले आनी देवाक आराधन करून म्हणाले सकड साश्टांगी सरपडतात साश्टांग नमन करून बापाक मासिया आमच्यो बागोन देवाक वाखनया साश्टांग नमन करून बापाक मासिया तकल्यो आमच्यो बागो कन्या ते मागीर म्हणया आराधना वेळार सकडां कितें निमेर पडोवंक आसा हाजे पयलीं सांगलां न्ही फिलिपिकारां पयल्या पत्रांत वस्वर 2 आनी 11 10 आनी 11 10 and 11 अशें ताणें खुशी वेली बागवासे म्हूण ह्या नांवाक सर्गीच्या राजा बागवासे म्हणून ह्या नांवाक हरी एक दिंबी ह्या गवळ्याक श्रेष्ठ गवळ्याक खऱ्या गवळ्याक नीज गवळ्याक बऱ्या गवळ्याक या बागवाजे हरी एक दिंबी स्वर्गार आसल्यानी संवसारांत आसतानाय आनी पाताळांत ती आनी परगटीचे म्हूण हरी एक जिबेन तेंच जावन आसा हांगा मालगड्यां समें 4 जिव्यां समें देवदूतां समें कितें जाता सिंहासना समोर सश्टांग सरपडले सकड सरपडल्यांत सिंहासना समोर म्हणजे सरस्परा मुखार शेळये मुखार सरपडली आनी देवाक आराधन करून म्हणाले वैते आशीर्वाद आनी महिमा जाणवाय आनी उपकार स्तुती मान पदवी आनी बोल आमच्या देवाक चक्कर तुकास मान महिमा पदवी राजवटकी अधिकार सगळं
किंचित ना आपणाक तुका या म्हाका आमकां हे भाग आमी जोडीचे जाल्यार संवसाराचो ना हांव म्हजें म्हाका म्हणलें चिंता पत्ता आसूं नजो बदलाक वडोली सांगलें न्ही गी हे ही मस्ट इनक्रीज अँड आय मस्ट डिक्रीज जो वंजेला वचवा 3 आणि 30 ताणें वाडत वाडत वसा जाय आनी हांवें ल्हान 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 जायती जाय जो बाबतीसान म्हणलें तें उतर आयका जॉन 3:30 तो वाडत वाडत वसा जाय हांव ल्हान ल्हान जायते जाय ह्या गोवळ्याक आमी मुखार दवरचे दाविदान मुखार दवरलेल्या बरी आनी ताच्या फाटल्यान आमी त्या सताच्या नितीच्या वाटेन चलायचें ताणें वाडत वाडत वसाचें आनी त्या दाळयें भाग तुका आनी म्हाका आमकां मेळटा सर्गीच्या राजांत सरपडचें भाग आरदान करचें भाग नमान करचें भाग तें एकलें न्ही भियेनाकात हांगा आमी आयकोटांत आसन जाल्यार थंय त्या आयकोटांत बारीक सणांनी तें सांगलें न्ही ताजी आशा म्हजी आशा आमच्या हर एकल्याची आशा ती जायची कितें ती आशा एकच म्हजी आशा एकच म्हजी आशा म्हज्या जेजू सवें सदांच रावचें एकच म्हजी आशा एकच म्हजी आशा एकच म्हजी आशा म्हज्या जेजू सवें सदांच रावचें हांगा ताजे सवें आसन जाल्यार थंयच ताजे सवें आमी आसतले हांव खंडीत आसतले हांव या लेख मितनातलेल्या त्या लोकांक सांगता आमी सरपडटले आराधन करतले हांव आनी कोणाक हें भाग फावो जाता मुखार आयका तेतवा मालगाड्या मदल्या एकल्यान म्हजे लागीं विचारले दोवे दगले घाल नासात ते कोण ते खंय तावन आयल्यान अरबी म्हण चिंती नाकात हांगा धवे धवे न्हेसल्यार थंय पर आमकां धवे न्हेसोंक मेळटा चिंती नाकात ते धवे न्हेसतात तांच्या बायलो काळे न्हेसतात ते तांकां सोडुल्लें पूण ह्या दर्शनांत धवे न्हेसले कोण ते हांवें जाप दिली हांव नेणा धन्या हांव नेणा दर्शनांत पळयता सकट धवेंत न्हेसोन आसात देखून हांवें सांगलां धवें खंयच्याक सुच्यान पवित्रपणाक भाग्यवंतपणाक कसलें अशुद्धतेय भितर सरचें ना म्हणून हाज्या पयलीं सांगलां उगडपणाच्या बुकांत वचवर 21 आनी वळू 17 की 27 17 27 रेव्हेलेशन 21:27 पूण बश्ट जाल्ले कितेंच तांतू प्रवेश जावचें ना देवाचें उतर सांगता बश्ट जाल्ले कितेंच थंयसर प्रवेश जावचें ना देखून थंय धवे न्हेसलेत दिसतात निष्कळंक निर्दोशी आईबावीन कातावीन पापावीन पातकावीन पवित्र जाल्ले भाग्यवंत जाल्ले ते धवे न्हेसले कोण म्हणून हांव नेना पूण कोण सांगता हांव नेना धन्या तूं जाल्यार जाणाय तवळ ताणें म्हाका सांगले तो व्हड आकांत उतरून आयलेले म्हळ्यार हेस्ते आकांत म्हळ्यार संवसारांत आसतना बेश्टवणी आकांत म्हळ्यार आतां पळय आतां दीस येतले तुका बेश्टोन म्हळ्यार बरें वडोली ते दाखलो दिलो भावान थंय पहलगामांत कितें जाल्लें म्हणून हांगा संवसारांत तुका अशेंच बेश्टयताले तुमी मुजो जायचे तुमी आमचे जायचे आमच्या धर्माचे जायचे आमच्या जातीचे जायचे आमच्या कुळयेचे जायचे आमच्या पंगडाचे जायचे आमच्या अंतू भरती जायचे म्हणून आकांत येतलो पूण व्हड आकांत उतर आल्यात कशे उतर आल्यात ऐका ताणी आपले दगले शेळयेच्या रक्तान धुल्यात आनी धवे केल्यान कशे धवे जाता आमी कशे जाता तेलाय म्हाका सोमिया अमोलिक रक्तान सांबाळ म्हाका सोमिया पवित्र रक्तान तेलाय म्हाका सोमिया अमोलिक रक्तान सांबाळ म्हाका सोमिया पवित्र रक्तान खंयसर हांव गेल्यार राखून म्हाका वर खंयसर हांव गेल्यार राखून म्हाका वर कितें हांवें केल्यार महिमा तुका जाव कितें हांवें केल्यार महिमा तुका जाव हल्ले हालेलुया हालेलुया हल्ले हालेलुया हालेलुया हाले हालेलुया हालेलुया हाले हालेलुया आपल्या शेळयेच्या रक्तान तांणी धुवन घेतल्यात आनी धवे केल्यात देखूनच ते देवाच्या सिंहासना समोर उबे आसात देखून ते थंयसर उबे आसात तर हांवें आनी तुवें आमी थंयसर उबे आसाचे जाल्यार कितें जायचें शेळयेच्या त्या रक्तांत
आमी दोन नितळ जायचे आमचे दगले धवे कणगे जाय ताजो अर्थ कितें ह्या गोवळ्याच्या हिणान ताजे बोकरे जावन ताज्यो शेळयो जावन ताजे पाटलावदारशीच जावन आमी हांगाच संवसारांत आसतना ताची जायची ह्या गोवळ्याचे जायची मुखार दीस रात ताच्या मंदिरान ताची सेवा शिंयासणार बसून आसा तोच तांची जतन घेता सेवा हांगा ताजी करता जाल्यार थंय सर ती सेवा करून तुका म्हाका आमकां फावो जातलें दीस आनी रात कसली सेवा थंय रांदूंक ना भियेनाकात वाडूंक येना त्या सिंहासन आमकां सरपटची आराधन करची स्तुती गायन करची वाखाणची नांवाडची ताका उंच उबारची एकच सेवा ती सेवा शेळयेची आनी सिंहासनार बसलेल्या सरपदरा बापाची तांकां ह्या फुडें तान भूक लागची ना तान ना भूक ना थंय जेवंक ना रांदूंक ना भियेनाकात थंय येंत आत्मीक खाण वाळत आसा जिविताची जर वाळत आसा कित्याक आत्म्याचो पासवो सरव निरंतर मेळोनूच आसता थंय भूक म्हणली आसची ना सुर्याची किरणां वा दाव मारचो ना कित्याक सुर्याची किरणां थंय आसचे ना उगड्या म्हणजे बुकांत वचपार 21 आनी 22 आयका थंय सूर्यो ना खंय चंद्र ना नखेत्राय नात शहरा भितर खंय म्हाका देवाळ दिसले ना थंय देवाळी ना हांगा मागण्याचे साल आसल्या बरी हांगा स्टेज आसल्या बरी थंय देवाळी ना कित्याक सरपदवेदार सर्वेस्पोर देव आनी शेलिस्ताचे देवाळ हांवें सांगलां न्ही गी हांगासर तूं जाताय ताचें मंदीर थंयसर ते जातात आमचें मंदीर आयकलां तुवें सांगिल्लें हांगासर तर आमी जाता ताचें मंदीर हांगासर बाप पूत पवित्र आमचें थंय बिडार करता जाल्यार तुजो म्हजो आमचो जीव आनी आत्मो तुज्या म्हज्या आमच्या कुडींतलो भायर वेतास तांचे सगळें एकवडटात ते जातात तुजें आनी म्हणजे आमचें मंदीर मिलान काली सांगलें विलीना समजता हांगा तुजे भितर सर्गाक वेतना आमी तांचे भितर देखून थंय देवाळ म्हणलेंच ना खंय शहरांत सुर्याची जावं चंद्राची जावं गरजत ना कित्याक देव म्हळ्यार कोण देव म्हळ्यार कोण सूर्य देवान आसलो वय मू पूण ताज्या पयलीं उजवाड जावन तो आसा की ना आसलो आसतलो वय की न्ही देखून सुर्याची गरज आमकां संवसारांत मात चंद्राची गरज संवसारांत मात नखेत्रांची गरजी संवसारांत मात थंय सूर्यो म्हणल्यो ना चंद्र म्हणलो ना कित्याक देवाची महिमा ताचो उजवाड आनी ती शेलीच ताचो दिवो शेळी कोण जेजून कितें म्हणा जो समजला बसवर 8 वळ 12 हांव संवसाराचो उजवाड म्हजो पाटलाव करता तो काळो कांत चलचो ना ताका जिवीत असो वय मू जेजू खाली उजवाड मात न्ही जेजू देवाचे उतार वय मू आनी देवाचे उतार कितें जावन आसा उता तुजे सोम्या दिवो म्हज्या मेटा प्रकाश पांकून म्हज्या दिसपट्याची शेळी थंय दिवो आतां जायची तुका आनी म्हाका आमकां दिवो उतरा रुपार कित्याक शिंयासणार आसलेली शेली तांचो राखणो जातली तीच तांकां जीव दितल्या उदकाचे जरीसरशी व्हरतली थंयसर कांय भिरांत ना देखून ताणें सांगलां न्ही बेंबिरांत सॉरी ते न्ही सर्गींच्या राजांत बेंबिरांत ना सर्गार जार कंत दुखुना देवा मुखार लज तुका भोगची ना थंय सर्व उजेर पिडा शिडा येवची ना तुका वयल्या म्हण खंयसर सिंहासना मुखार थंय आसतना ना भे ना भिरांत ना भूक ना तान ना कसलेय थंय झुजानांत भियेनाकात शेळी जाताली तुजो म्हजो आमचो राखणो मात्र न्ही कितें म्हळें राखणो आनी तीच तांकां जीव दितल्या उदकाचे जरीसरशी जर वाळूंत आसतली थंय मरण ना मरण आसाय सर्गा गेल्या प्रमाण मरण आसाय जिवीत जिविताची जर वाळूंत आसा कशी ते आतां वाळोवन आसा पळय त्यात जिविताच्या जरींत आमी ती जिविताची जर आमचे ते उमाळटली आनी देव तांच्या दोळ्यांतली दुखां पुसून काडटलो थंय रडोंक ना आसूंक ना आसूंक ना आसूंक आसा गे आसूंक ना थंय केदाळे जॉयफूल हांसचें कोणी पिशांनी न्ही आनी थंय एपटी अशें ना केदार शांत
जेजू खंय आसलो पळयल्या सगळ्या पयत पुस्तकांत जेजू जेजू आसलो या जेजू रडलो म्हूण आसा वय पूण आसलो तो केदार ताजे मुखामळ परजळीत आस्कोरें आसन मुक्का म्हळ्यार केदाळ शांतीन भरलेलें मुखामळ संतोशान भरलेलें मुखामळ समाधानान भरलें मुखामळ खंत ना बेजारें ना भे ना भिरांत ना म्हळ्यार तसलें कितें म्हणटात शांत देखून हांवें आसोंक ना म्हळ्यार तशें थंय कोणें जोक सांगलो म्हणून किट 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 करून नाचना पळय पळय सिल्वी आसल्या तशी तशें ना रडणे ना रुदानी ना विळापे ना न्ही उगडामाच्या बुकांत अवस्वर 21:3-5 ऐका उगडामाचो बूक अवस्वर 21:3-5 आनी शिंयासना कुशीतावन ताचे पयलीं एक आवळींतन वाच 21 हांवें एक नवो आकाश आनी नवी पृथ्वी देखली पयलोसो आकाश आनी पृथ्वी नंपयस जाल्ली दर्योय नांच जाल्लो आनी हांवें पवित्र शहर नवे जेरुसलेम देखले होरेताक मेळोक वेचे होकले बरी नेटोन आयते जाल्ले ते सर्गा वयले देवा थावन देवून येतले आनी शिंयासना कुशीतावन येतलो एक व्हड ताळो हे परी म्हणालो कितें तो ताळो म्हणालो आतापुणी मनशा मदे देवाचे बिडार जाले तो तांचे मदे रावतलो ती ताची परसा जातली आणि तो तांचे मदे सदांच जियेता तो देव जातलो तांच्या दोळ्यांतली दुकां तो पुसून काडतलो मरण वा विलाप रडणे वा दूख आणि काशची नांद मरण ना रुदान ना रडणे ना विलाप ना संतोष देखून तेंची वितवी आनी हांवें आमी जोडीचे जाल्यार ह्या जुदेवांनी देवाचे उतार तिरस्कार केलें पूण अन्य जातीच्यांनी ते स्विकार केलें देखून व्हड एक लोकां जम्या मदें तांकां तें भाग मेळ्ळें सर्गीच्या राजान आयच्या पयल्या वचपांत ऐका धर्मदूताची कृत्या वचपा 13:40-2 वाचून काड पाऊल आनी बार्नबास सिनागोगांतले भायर सर वेताना तांणी फुडल्या साबाता दिसाय हे संगती विशान परत उलया म्हूण लोकांन तांचे लागीं उपकार मागलो हे पुटे आयकले परत कितें म्हणटात आनी तुवें येवचें नाका म्हणटात गे पुरवाच्या साबाताची तुवें परतून येजय आनी उलयजय म्हणटात आयकल्ले फळ्या न्ही इजयचे उरबा खरें सत आमकां मेळटाना इजयचे आमकां उलयचे तुवें उलयचे आमी आयकाचे आनी की चड आनी चड आमकां आयकोंक जाय वळखोंक जाय जाणा जावंक जाय म्हूण सांगताना आनी सभा सोमतस जुदेवा भितरले आनी आयल्या वारस जुदेव धर्माक परतल्ल्या भितरले जायते जण पावला आनी बार्नबास सांगात धन गेले आतां ते कित्याक जुदां पैकी जायते जाण बार्नबास सांगता पावला सांगता कित्याक गेले देवाचें उतर आयकून तांकां कितें मेळ्ळें तांकां भावार्थ संदेश आयकल्या वरवीं भावार्थ उत्पन्न जाता संदेश कोणा वरवीं कोणा विशयांत हांगा पावल आनी बार्नबास कोणा विशयान शिकोवन दितात देखून पळय कित्याक ते सर्वाले आनी ते पावला ते आनी तांच्या फाटल्यान गेले पूण कोणाक वळखून गेले कोणाक सत मानून गेले हें गरजेचें आयकोंक आमी आयकता सकड आयकता आयकल्या उपरांत आमी कोणा सवय आनी घट जायचे कोणा सवय एकवटाच जाय भावार्थान बरशें पाती विश्वासपणान जेजू सवय ह्या बऱ्या गवळ्या सवय तेदाळ मात भाव भयणीनो वो एकवट उरता वो संतोष उरता वो मोग उरता मात न्ही हें जिवीत शाश्वीत जावन उरता तुजें तें म्हजें तें आमचें तें मुखार एक ते धमदूत तांचे लागीं उलयले आनी देवाचे कृपेंत थीर रावंक तांणी तांकां उमेद दिली देवाच्या कृपेन थीर रावा कोणा तें थीर रावा सोम्या तें थीर रावा देखून हांवें सांगलां सोम्या सवे जियेतेल्यांक देव दिता शांती सोम्याक ना वाटेल्यांक मेळटा सदांच करपा ताची सोम्या जियेतेल्यांक देव दिता शांती सोम्याक ना वाटेल्यांक देवाच्या कृपेन ती रावा ती देवाची कृपा कोण जेजूस जावन आसा देवाची कृपा जेजूस जावन आसा देवाची जन्माय जेजूस जावन आसा देवाची सकत वय मू जेजूस जावन आसा देवाचो मोग देवाचो उजवाड वय की न्ही त्या कृपेन तीर रावा म्हळ्यार जेजू थंय तीर रावा म्हूण सांगलें दुसऱ्या साबाता दिसा चड उणे सगळे शहरस देवाचे उतर आयकूंक जमो जाले पळय न्ही सगळो लोक कित्याक जमो जाला हांकां मेळोंक न्ही हांच्या हात आपल्या माथ्यार दवरूंक न्ही देवाचे उतार आयकूंक
आयकून कितलें गरजेचें पळय बाबा थोडे काली आपडल्यार पुरो म्हणून मेळ्ळ्यार पुरो काली एक आनी ताणें हात दवरल्यार पुरो ना हें गरजेचें. लोक हारी हारीन येता देवाचें उतर आयकूंक सांगता मेळ्ळें. पूण लोकांची खेट पळोवन जुदेव मोसरान भरले आनी निंदा करून पावलान सांगलेल्याक विरोध उलयले. तितल्यार पावल आनी बार्नबास कांय पाटी फुडें करिनासतना तांकां धैर्यान अशें सांगी लागले, देवाचे उतर सारकें काय देवाचें उतर पयलें तुमकां कळीत करची गरज आसली, तुमकां दिवची गरज आसली. जुदेवांक तुमी बाचाव जावचे आसले पूण तुमी निराकर्शितात देखून पूण तुमी ते इन्कार करतात देखून सासणीक जिवीत तुमकां फावो न्हय म्हूण. पळया न्ही कोण देवाचे उतर इन्कार करतात ते सासणीक जिवीत इन्कार करतात. तुमकां फावो न्हय म्हणून आमी कितें करता म्हूण लेखतात जाल्ल्यान आमी तुमकां सांगता आनी हेर जातींच्या लोकां थंय परतता. देखून पावल आनी बार्नबास हेर जातींच्या लोकां थंय परतले. देखून तूं व्हड एक जोमो वडोलो आमी पळयलो म्हूण त्या जोम्या मदें कोण हे जातीचे चड जातीचे लोक आसले की ना, धर्माचे, देशाचे, भाशेचे आसले की ना. कित्याक जुदेवांनी इन्कार केलें देवाचें उतर, तिरस्कार केलो देवाच्या उतराक. देखून आज तूं आनी हांव आमी देवाचे उतर तिरस्कार करता तर सासणीक जिवीत आमी होगडयता. देखून हें भाग तुका आनी म्हाका आमकां जेजून जोड दिला. ताचें उतर आयकून ताका वळखून खऱ्या निजा बऱ्या गवळ्याच्या हातांत पडून ह्या हिंडांत आमी सकाळ सदांच विश्वासी रावा जाय म्हणून हें भाग आमी सोडलें वगडावचें नाका. सदांच देवाचें उतर आयकून आनी की चड आनी चड ह्या गवळ्याचो आमी पाटलाव करया, ह्या हिंडांत आमी तीर रावया, बावडटाक आमी साक्ष जावया. हेंच भाग देव तुका म्हाका आमकां देवाचें उतर सत म्हणटलें हर एकल्याक दिवन दी म्हणून आमी मागया. बापाचे पुत्राचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. मुझ्या बाबानो आणि भयण्यानो मुझ्या आणि तुमचे बलिदान सरपदवेदार देव बापा मानता तसलें जावून तुम्ही मागात. तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या अमानाक आनी महिमेक आमच्या नेके पळचब्याच्या आदावाक सर्वीस पौस मानून घे. सर्गीच्या भोव मोगळा बाप्पा तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता मुखान तुजी करी वळख तुवें आमकां दिवन बऱ्या गवळ्याच्या हिंडांत ताज्या एकवटांत रावूंक तुवें आमकां वाट दाखयल्याय. देखून सदांच ताका विश्वासेर रावूंक आनी हेरांकी ह्या हिंडांत नातलेल्यांकी तुजी करी वळख दिवन तांकां ह्या हिंडांत हाडूंक तूं आमकां वाट दाखय. हे मागणें करता हांव त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसो, तुमचे सोवे आसो, आमची काळजां आमी उबारुया. आमी ते सर्वेस्पराक सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पदरान सस्नाच्या देवा सर्व खाली सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मुखाच्या पुतावरी आमी तुका देन वासूंक फावो. वो खंय दोनी तेसो आनी आमच्या फायद्यास त्या तुज्या अनंत शब्दावरी तुवें सगळें रचलाय. पातकांतले आमकां सोडोवच्या आमचो तारो करून तुवें खा पाठयलोय. पवित्र आत्म्यावरी आमकां आमच्या उदारण ताणें कूड घेतलें तो मौन जालो. आमच्या खातीर कुसर आपले हात विस्तरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें. मरणाचें जैत व्हरून पुना जिवंत पोंदान उगडापें केलें. अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पळयत परत तुका झडून घेतली. देखून देव तांच समज भक्तां सांगाती तुज्या महिमेचें कीर्तन एका स्थळान आमी गायता. दरबाराचो सर्वेस्पो सर्गानी संसार भरला तुज्या वैभवान उत्सर्गे तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी एका काकाचे
उत्सर्गी तुका जय जय, उत्सर्गी तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या त्या पवित्रात्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावं दिदी आमकां आमच्या समेन जुगुस्ताची कूड आनी रगत. आपल्या कुशीन कश्ट मरान सोसूंकच्या ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्याशें सांग दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेज घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत ती समर्पणची. तेच बरी जेवण जाता आसतना काल्स घेतले, तुका नव्यान दिन वसलो, ती आपल्याशें सांग दिली आनी म्हळें तुमी समेज घेयात आनी आतलें पियेत, म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान ससणी कराराचें रगत. पातकांच्या बॉक्सांनी मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेज मनशां पासत तें वारोवतलें. हें तुमी म्हज्या उगडासा करात. बावडता सगट परगट होया. जिजू मेलो, जिजू जीवन जाला, जिजू नव्या बापा जेवच्या मरणासून ताचे पुनर्जीवनपणास आमी भक्तीपण उडास करता. हो जिविता सोंड ही सडवची कास तुका आमी समर्पिता. हांव तुज्या मुखार येवं, तुजी सेवा करून ते आमकां फाव केलें देखून आमी तुका अधीन वाचता. जेजूची कुडान रगसवतेला आमी समेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता. सरस्पराक केपरी तुमचे विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो म्हणजे देवपर जेसो तुझ्या पुत्र जेजू क्रिस्ता समी सोडून ना वळखल्या बावटत्या सोय आमचो बावट गट कर तिर कर त्याचे एकवटांत आमी जी शेंकर त्या सूज वाडांत आमी सला शेंकर आनी त्या दैवीक प्रिती मोगांत सदांच समी वाडा शेंकर. पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून कोण मेले आनी त्या सर आमच्या भाव भयणीची तूं काकळूत कर. तांकां तुज्या इश्टा खातीर मेल्ल्या समेस्तान तुजें ते परस जळीत मुखार म्हण पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता. हांव कोमरे देवाची संगती बघून दमदुतान सर्व काळें तुका मानवलें आतां सगळ्या भक्तां बराबर ससण्याच्या सुखान तूं आमकांय वांटो दी. तांच्या सांगात हांव तुजी महिमा गावंक तुमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सम्या सोडूंदरच्या ज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थनात आमी धैर्य घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमच्या सुकलेल्या बक्षिता तशेंच तुमची पातकां बगोस आनी आमकां तूं ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली तूं आमकां निवार. सरस्पणां सर वायटांतली विघ्नांतली आनवारांतली अवघडांतली सैतांच्या पासांतली दुस्माच्या हातांतली नांतार मरणांतली सहताच्या कोड्यापणांतली वडण्यांतली ताळण्यांतली पातकांतली संवसारीक गिरेस्काच्या आशांतली मारेकार केसे पिडेशिडेंतली सहताच्या काळोखाच्या सक्तांतली तशेंच सहरितीच्या आपयांतली सदांच तुमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस काय दादोस काय संपूर्ण काय सोसणी काय खुशालकाय तशेंच ल्हानवी काय तुमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडून राज क्रिस्ताचे आनी बरोवशान त्रेकतेल्यांक आमकां तुज्या उदारका कोलतीन सर पातकांतली तूं सुटे आनी सर आकांतांतले सदांच तुमकां वाटाय. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म तांबळे तुमकां शांती दवरता आनी म्हजी शांती हांव तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावडताचेर आनी आमच्या बावडताचेर तुजी दिश्ट घाल. तुजे कुशा प्रमाणे तिका आनी आमकां शांती देन एक वडान सांबाळ. तुजे थंय राज वर्सले त्या ससनाच्या ससनाक सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सुम्या आसूं. एकामेका शांती दिया शांती तुमकां. देवाचे शिळये संसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कुडान रगत आमी संक वेता ती आमच्या जरतेन क्या सायडीन जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यान तशेंच कुडीक बल्याकेन वकात तें जावं. पळय जेजू देवाची ती शेळी संसाराच्या नेमा सरोंचें पाप काडटा ती ह्या शेळीच्या जिवनाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. सुम्या ती म्हज्या भितरचे म्हाका फावना क्रिस्ताची कुडान रगत आमकां आमच्या ससण्याच्या जिविताक सांबाळूं. आमेन. सुम्या गोव्या उजा सुम्या अर्गा तुका सर्गी काणात तोवे पोसलाय म्हाका. सुम्या अर्गा तुका सुम्या गोव्या उजा सुम्या अर्गा तुका सर्गी काणात तोवे पोसलाय म्हाका. सुम्या
तुका मोगान तुवें तुकाच पेटोवन दिले म्हाकाच तुवें दिवच्या कोर्सार नेलो उड्या वयल्या तुकाच समर्पिलो सुमिया गोळ्या म्हज्या सुमिया अर्गा तुका सर्गी काळांत तुवें पोसलाय म्हाका सुमिया अर्गा तुका किरकोळ रस्ते म्हाका उचवालो मांसारता तुज्या म्हाका पोसलो सर्गी काळान म्हाका धाडोस केलो सुमिया गोळ्या म्हज्या सुमिया अर्गा तुका सर्गी काळान तुवें पोसलाय म्हाका सुमिया अर्गा तुका सुमिया गोळ्या म्हज्या सुमिया अर्गा तुका सर्गी काळान तुवें पोसलाय म्हाका सुमिया अर्गा तुका प्रार्थुया बापा बरतो संतोष आज तुझे उतार दिवन तुवें आज आमकां खऱ्या निजा देवाची वळख मात्र न्ही खऱ्या गवळ्याची वळख तुवें आमकां करून दिल्या आनी त्या गवळ्याच्या हाताखाल तुवें आमकां हाडून ह्या हिंडान तुवें आमकां दवरलाय देखून सदांच ओपासवो सरव सेवन नितळ उदक पिवन तुका विश्वासी रावंक आनी सदांच तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचो खरो फाटलाव कर तें शाश्वीत जिवीत जोडूंक तूं आमकां करपा दी हे मागणी करता हांव त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो सरपद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचेर सर्वांचेर आमी सेवंक वेच्या त्या जेवणाचेर जेवण तयार केल्या भाव भयणाचेर त्या जेवणा खातीर उदारपण दाखयल्या दानीचेर सेवा दितल्या सर सेवकांचेर तशेंच येवन गेल्ल्या सर्वांचेर देव आपलो आशिर्वाद घालो वचून यात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा